अदेश म्हाका इन्फॉर्मेशन मातशें दिवपाक हाचे लॉटरी जो सेल आसलो पळय शुभारंभ केन्ना जालो आनी समारोप केन्ना मातशें इन्फॉर्मेशन आमकां जाय आसलें. शुभारंभ आमचो 9:30 वरांचेर आमचें इनॉग्रल फंक्शन स्टार्ट जालें. इनॉग्रल फंक्शन जवळ जवळ 10:30 म्हणल्यार इनॉग्रल फंक्शन सोंपलें आनी तेन्ना आमचो सेल स्टार्ट जालो आनी जवळ जवळ 3 वरांचेर म्हणल्यार सगळें सोंपलें आनी हांव सगळे भाविकांक देव बरें करूं म्हणटा तेणें असो प्रतिसाद दिलो आमकां. आनी सकाळीं 5-4 सुमार लोक येवन राविल्ले म्युन्सिपालिटी बिल्डिंगेक आनी भरपूर गर्दी आशिल्ली म्हणून आमकांय एक्सपेक्टेशन आशिल्लें. आमी 5 कावंटर लायिल्ले आनी कावंटींग मशीन्स हे दवरून सगळें आमची तयारी सारकी परफेक्ट आशिल्ली. त्या कारणान व्हडलें आमकां त्रास जावं ना. लोकांनी आमकां बरें सहकार्य केलें. सामकें लायनीन शिस्तबद्द करीत रावन तेणी बरे भशेन आमकां सहकार्य केल्ले बद्दल तांकां देव बरें करूं. थोडे भाविकांक तोंडाक कुपन्स मेळुना तांकां हांव माफी मागतां. फुडल्या वर्सा तांकां अशें मेळटलें अशें आमी घेवचें. आतां सकाळीं अध्यक्षान म्हणले त्या प्रमाणे आमी अवघ्या 5 वरां भितर आमचे लॉटरीक महाप्रसाद पावतीच्यो आमी लॉन्च केल्ल्यो सोंपलेल्यो आसा. खरेंच एक उमेदीचो क्षण आसा आमच्या साणीकारां खातीर. कारण इतलीं वर्सां आमी प्रयत्न करता की जे आमचे ऑलरेडी आमच्या पयलींच्यान खबर आसा पुराण बस आनी वेगळे वेगळे ज्यो वरायटीज दवरपाचे ज्या प्रमाणे हें केलें आसा. संगमपूर गणेशोत्सव मंडळ ह्या मंडळान केल्लें आसा आनी अजून एक बरो पैकी फ्लॅट तशेंच 10 टायरांची गाडी आनी JCB त्या भायर गाडयो हें सगळें दवरून आमी लोकांची मनां जिखलेलीं आसा. त्या बद्दल सगळे गोंयकारांचे तशेंच गोंयच्या भायच्या लोकांचे सुद्दां हांव ऋणी आसा. आमी मंडळाच्या वतीन तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच प्रतिसाद तेणी फुडें आमकां दिवचो दितले अशें आस्त बाळगिता. धन्यवाद. एक भुरगो जो स्वप्न पळयता पळय सदांच आनी आपलें स्वप्न सदांच फाल्यां जाता अशें चिंतताले अशें सगळे आमी सांगकार मंडळाचे आमचे मेंबर आमी हें स्वप्न कितलीं वर्सां जालीं पळयताले. कितलीं वर्सां आमी दोळे उगडे करून हें स्वप्न पळयताले. आमी ते मांडवान सर्ती विकूंक बसताले तेन्ना हें स्वप्न पळयताले. आमी ते मेजार घालून सर्ती विकूंक बसताले तेन्ना हें स्वप्न पळयताले आनी आयज ह्यो स्वप्न आतां पुरा जाल्ले आमकां. आयज खरेंच म्हणजे एक उमेदीचें हें जाता आनी उमेदीन सामको म्हाजो हें भरून येयलो आसा की हो विचार करतालो आमी पूण आयज आनी फाल्यां अशें धरलेलें आमी पूण आयच्या 5 वरां भितर ह्यो लॉटरी काबार जातल्यो अशें धरून आसलें. पूण खरेंच हें आमचें स्वप्न पुराय जालें आनी हें स्वप्न पुराय जावपा खातीर सगळे गोंयकारांचो हांव ऋणी आसा सामको.